तुम्ही आज सीएमाक मेळपाक गेल्ले तुम्ही आज सगळे पंचायतांनी देव काप्रेश्वराचे जेन्ना थंयच्यान मुर्ती काडली तातूंत म्हाका दिसता बरो तेसा बोवाळ जालो आनी सगळ्यांचे विचार आशिल्ले की ती थंय आसपाची कोणाक इन्फॉर्म ना मिसइन्फॉर्मेशन जालें मिसलिडींग जालें आनी लेड टू अ लॉट ऑफ पॉलिटिकल इश्यूज इन दॅट पर्टिक्युलर एरिया. पर्वरी मतदारसंघात आमी सक्षम आसा आमच्या लोकांक घेवन आमचे विशय सारके हँडल करप. देवाची भावना आमकां सगळ्यांक आसा पूण देवा भितर राजकारण हाडून तशें करप हें योग्य न्हय. 2019 जे तांणी कार्तिक कुडणेकर जो देवस्थान काप्रेश्वर देवस्थान कमिटीचो च्या नात्यान ताणें थंय आपले कन्सेंट टर्म्सार सायन केल्ली तो नेक्स्ट डे प्रेस घेवन हांवें तुमकां डिटेल्स सुद्दां दिल्या. सुप्रीम कोर्टान जे कन्सेंट फायल केला ताजे डिटेल्सूय आसा. त्या डिटेल्सान चर्च्यो आसा होली फॅमिली ज्यांनी आपलो कंपाऊंड फाटल्यान घेतलो. थंय सकयल 300 वर्सांचे चॅपलूय आशिल्ले जे तांणी चॅपल शिफ्ट करून दुसऱ्या सायडीक हाडले आनी हे सगळें करता आसतना रोहन खंवटो नाल्यार सुकूर पंचायत खंयच नाशिल्ली कारण ते रेजिडेंट जे गेल्ले तांणी PWD कडेन रातान ते PWD आनी तेच उलयताले आनी तांच्या भितर करून घेताले. जेन्ना एक पिलर येवपाक लागलो तेन्ना सुद्दां कोणेच बोवाळ केलो ना. आतां पिलर जेन्ना येता ताका अलायनमेंट म्हणटात. ताज्या पयलीं टेंडर जावच्या पयलीं डिझायन पळोवचो पडटा. तो सिंगल डिझायन सगळो तो सिंगल पिलर डिझायन बी ह्याच लोकांनी जे आतां बोवाळ करता रुंदी कितली आसची हे ताजेर तांणीच सायन मारिल्ले आसा. कितले मिटर आसचे कितें आसचें वयर कितें आसतलें सकयल कितें आसतलें सुप्रीम कोर्टान फायल केलां हांवें न्हय. जेन्ना हो विशय आयलो एक क्लियर आसा की देव काप्रेश्वर आमच्या शिमे भितरूच जाय आनी त्या दिसा जेन्ना ताका शिफ्टिंग केलें तेन्नाच्यान मुख्यमंत्रीच्या आदेशाचेर पुलीस थंय डेली पुजाय करता जंय सद्या ताका टेम्पररी तांचें स्थान दवरिल्लें आसा. आतां विशय आसा की सगळ्यांची मागणी लास्ट 2-3 दीस आमचे लोक अस्वस्थ आसा की देव काप्रेश्वराची पुजा बाकीचे जे ताजो मान आशिल्लो ते करपाकूच जाय म्हणून तो वर्ड आमी सकयल तांणी PWDन व्हेलो आनी मुर्ती तांणी सकयल व्हेली PWDन तांच्या एरियेन आनी थंय तांणी सद्या स्थापीत केल्ली आसा. आतां विशय आशिल्लो ग्रामस्थांचो तो सकाळी जेन्ना ते सुकूर पंचायत बाय सोनिया संजय पेडणेकर आनी ताज्या वांगड्यांक जेन्ना मेळ्ळे तेन्ना सरपंचान जेन्ना फोन केलो म्हणल्यार सरपंच हांव तेन्ना वास्को आशिल्लो तेन्ना सरपंच म्हणल्यार आजूच करया असले हाका म्हणलें देरी करप ना. तांची भावना सारकी क्लियर आसा आनी आमी त्या भावनेन आसात पूण राजकारणान ना. राजकारण जाल्यार आमी उलोवचें ना. ताज्या खातीर इमिजिएटली आज मुख्यमंत्री टायम घेवन आज येवपाचो एक म्हणल्यार आमचो काप्रेश्वर देव शिमे भितरूच आसपा जाय आनी आसतलो हें CMानूय उतर दिलें. दुसरें म्हणल्यार शिमे भितर आसतना लोकेशन देवाचें आमी फायनलायज करपाक कोण न्हय म्हणून हांवें तांकां ग्रामस्थांक विनंती केल्या की आमचे जाणटे ज्येश्ठ कोण आसा तातूंत आमचे गौरी वॉर्ड मेंबर आसा ते तुमी तुमच्या जाणट्यां कडेन कोण आसा तांचे कडेन उलयात. योग्य देवळांत खंय प्रसाद घेताले ते प्रसाद घेयात आनी लोकेशन फायनलायज करात. तें लोकेशन जें फायनलायज जातलें ते PWD घेवन आमी इमिजिएटली जाय ते ताचे पेक्षा बरें स्थान जशें लोकांक जाय तांचो प्लॅन आसा कसो देवळाचो तांच्या देवळाच्या प्लॅना प्रमाणे मुख्यमंत्र्यांनी तांकां उतर दिलां की आपूण तुका रोखडें ताबडतोब करून दिता म्हणून. आतां हांवें आमच्या लोकांक सगळ्या ग्रामस्थांक सांगलां की तुमी इमिजिएटली लोकेशन आयडेंटिफाय करात प्रसाद घेयात आनी तुमचें ओके जालें जाल्यार इमिजिएटली आमी काम करून देव काप्रेश्वराक शिमेच्या भितर खंय स्थान जाय ते तो सिलेक्ट करता थंयच आमी करून दिवया जातूंतल्यान आमकां फुडल्या पिढीक एक क्लियर मेसेज वतली आनी हें राजकारण खंय तरी बंद जातलें. वडाचो विशय सकयल वड जो घाल्लो आसा थंय दुसरो हांगा सकयल्लो वडाची पुजा जातलीच हांगाय आनी एक वड घालया आमी सांगलां थंय करया म्हणून जातूंतल्यान देवाची पुजा बाकीची करपाक ज्या लोकांक थंय वड जाय आशिल्लो ती वडूय थंय हाडया. सकयल्लो वडूय आसतलो आनी एक वड हांगा घालून घेतले जंय जागो ते फायंड आउट करतले. सो व्हेरी क्लियरली वी हॅव हॅड अ मिटींग विथ द चीफ मिनिस्टर आणि वी आर थँकफूल टू द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर फॉर हॅव्हिंग गिवन अ इमिजिएट एश्युरन्स की तुम्ही जागो आयडेंटिफाय करता थंय आपण करून दिता म्हणून. त्या आश्वासनार आमी ग्रामस्थ आनी आमी एक सांगूंक शकता की देव काप्रेश्वर आपली सीम सोडून भायर वचचो ना. ता शिमे भितर तो डिसायड करता त्या जाग्यार आमकां ताका स्थापना करून दिवपाचें काम रिस्पॉन्सिबिलिटी आमची आसतली आनी सगळ्या लोकां कडेन विनंती करता की ह्या विशयाचेर राजकारण करनाकात. पॉलिटिक्स करता कोण पॉलिटिक्स जे करतात ते तुमकां दिश्टी पडल्या कागदपत्र क्लियर आसा आनी ते बारीक बारीकचे इश्यूचेर हांव ते करूंक वचचो ना की म्हाका ती संवय ना.
बट एट द सेम टायम जे भावीक आसा आनी ते खरेंच देवाक मानतात तांकां ते स्थान करून दिवपाची जबाबदारी आमी घेता मुख्यमंत्र्या बरोबर आनी करून दिवपाची जबाबदारी दिता. तें उतर आमी आज मुख्यमंत्र्यान घेतलां, तेंच उतर आमच्या ग्रामस्थांक तांच्या हुजीरूच दिल्लें आसा सीएमान आनी हांवें दिलां की बेगीन करुया, जागो आयडेंटिफाय करून घेयात. सो फाल्यां तांणी आज फाल्यां आयडेंटिफाय केलो, प्रसाद घेतलो, ह्या 2 दिसांनी कळ्ळो जागो. इमिजिएटली आमी थंय काम चालू करून देव काप्रेश्वराक शिमे भितर खंय जागो आसा थंय तो सिलेक्ट करता, थंय आमी हाडून ताका